अमरनाथ सर होता आम्ही नाही मोगाळ भावनो आणि भयणीनो, स्वर्गीय प्रधानमंत्री आणि काँग्रेस पक्षाचे आद्य अध्यक्ष बाब राजीव गांधी हांच्या उगडासाक आमी हांगा काँग्रेस हावसान एकठांय आयिल्ले आसात. पयलीं हांव तांकां काळजांत सावन आर्गां ओंपतां. तांचो मरणाचो दीस हो दहशतवाद विरोधी दीस म्हणून आमी मनयतात, म्हळ्यारच एंटी टेररिझम डे. जायते खेप आमचे मदीं मातशें घुसपट जाता. आमी सद्भावना दिवस आनीक आयचो दीस हाजे मदीं मातसो आमी घुसपट करतात. हें लक्षांत घेवंक जाय की ताचो जल्माचो दीस जो आसा 20 ऑगस्ट हो सद्भावना दिवस म्हणून आमी आमच्या देशांत मनयतात. तशेंच आयचो दीस जो आसा तो दहशतवाद विरोधी दीस म्हणून आमी मनयतात. तशेंच इंदिरा गांधीची ज्या दिसा हत्या जाल्ली म्हणजे 31 ऑक्टोबर हो आमी संकल्प दिवस म्हणून मनयतात. हें मातशें लक्षांत घेवपा जाय, कारण जायते जाण आसा हांगा सो आपापल्या हातूंत भितर ब्लॉकांत बी किंवा डिस्ट्रिक्टांत हें करता आसतना मातशी हाची जतनाय घेवपाक जाय. सो आयचो दीस हो दहशतवाद विरोधी दीस म्हणून आमी मनयतात. हाचें कारण दहशतवाद्यांनी राजीव गांधीचो बळी घेतलो. तो सगळ्यांचें बरें करपाक गेल्लो, हांगचें बरें जावचें आनी आमचो जो शेजारी जो आसा श्रीलंका ताचेंय बरें जावचें, तांणी बरें जिवन जगचें म्हूण तांकांय तो मदत करपाक गेल्लो. थंय ताणें दुस्मानकाय घेतली LTTEची आनी त्या दुस्मानकायेंतल्यान तांणी कट रचलो आनीक 21 मे 1991 ह्या दिसा तांणी ताचो बळी घेतलो. आतां त्या दिसा पासून हो दीस आमी हांगा मनयतात. सो लक्षांत घेवपा जाय की दहशतवाद पळय आसा तो मनशाच्या मनांत आसता. प्रत्येकान हो दहशतवाद आपल्या मनांतल्यान काडून उडोवपाक जाय. तेन्नाच म्हाका दिसता आमी एकमेका कडेन बरे तरेन वागपाक शकतात, बरे तरेन आमी जीण सारपाक शकतात. तांचे विशीं तांणी केल्लें तांचें जिवीत आनी तांच्या कामाचेर आतां हेर उलयतले ताचे पयलीं हांव मागतां आमचे अध्यक्ष आनी आदले आमचे मुखेलमंत्री हांणी राजीव गांधीच्या तसबिरीक हार अर्पण करून तांकां आर्गां ओंपची. फोटो फोटो Thank you.
लागला यो यो कम कम गुरु यो गुरु गुरु यो देव बरें करूं. सुरवेक हांव मागता आमचे मिडिया चेअरमॅन बाब अमरनाथ पणजेकर हाणें आपले विचार व्यक्त करचे. नमस्कार. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष अमित बाब पाटकर, पार्टीचे आदले अध्यक्ष फ्रांसिस्को सार्दिना, पार्टीचे ज्येष्ठ उपाध्यक्ष आणि काँग्रेस पार्टीचे एक जाणकार MK शेख सर, पार्टीचे सगळे पदाधिकारी, मगा इश्टानो, आयज आमी हांगा सर्गेस्त राजीव गांधीच्या आत्म्याक शांती लाभची, त्यांच्या कार्याची व्हडविकाय ही सातत्यान देशभर दर मनशाच्या मनात रुजची आणि सर्गेस्त राजीव गांधीचे कार्य हे आमच्या मदीं सदां आसचे ह्या खातीर आमी आयज त्यांच्या मरणाच्या दिसा हांगा तांकां आर्गां ओंपपाक उपस्थित जाल्ले आसा. सर्गेस्त राजीव गांधीचो जल्म 20 ऑगस्ट 1944 ह्या वर्सा जालो आणि 21 मे 1991 ह्या दिसा त्यांची हत्या केली. त्यांचे कार्य ह्या देशा खातीर व्हड आसा आणि त्यांचे सगळ्यान व्हड जे कार्य आसा ते पंचायती राज. पण त्या पंचायती राज आणि हे राज जे आसा ते राज तेंच्यांनी कंप्युटर राज ह्या देशान हाडले. आधुनिक तंत्रगिन्यानाचे राज्य ह्या देशान हाडले. तरणाट्यांक 18 वर्साचे पिरायेक राज्य करपाचो आणि राज्य करतल्यांक मत दिवपाचे राज्य तेंच्यांनी ह्या देशान हाडले. ह्या देशाची उदरगत जावपाचे राज्य हे राजीव गांधीन ह्या देशान हाडले. असो हो राजकारणी समाज सेवे खातीर सतत झटलो. ह्या देशाची प्रगती, ह्या देशाची उन्नती आणि ह्या देशांत रावपी जाती जमाती वेगवेगळ्या भागात रावपी लोकांची उदरगत जावची आणि त्या खातीर त्यांच्या प्रत्येक डायलॉगान त्यांच्या भाशणान आसताले की हम देश के कोने कोने में जाएंगे. सो थंयच तेंचे विजन स्पश्ट जाताले. कोने कोने में जाएंगे जे देशाच्या कोणशान ज्या कोणशांनी सामान्य मनीस, सामान्य गरीब मनीस हो कोणशान रावता त्या कोणशान वचपाचे तेंचे स्वप्न आणि या देशातले सगळे कोणशे जे कारखान असले ते उजवडान हाडपाचे काम तेंच्यांनी हातीन घेतलेले. असे हे थोर काँग्रेस पार्टीचे आमचे नेते, त्यांचो आदर्श आमकां सदा काळ आमच्या मदीं आसता आणि तेचो आदर्श फक्त काँग्रेसी मदीं नासून तेचो आदर्श हो दर नागरीक ह्या देशांत रावपी खंयच्याय पार्टीचे लोक आसूं पण तेंचो आदर्श सगळे लोक आपणायतात आणि त्याच खातीर सरकारी पावड्याचेर देखील तेंचो आयचो हो दीस सगळ्या ऑफिसांनी मनयतात. सगळ्या ऑफिसांनी तांकां उगडास करतात आनी दाखोवन दिता की तेंचे कार्य प्रायम मिनिस्टर म्हूण केदे व्हड आसले. तेंच्यांनी केदी जबाबदारी आपणाच्या खांद्यार घेवन जे काम तेंच्यांनी पावल फुडें मारलेले तांकां खूब कितें करपाचें आसलें पण आतंकवाद्यांनी तेंचो घात घेतलो. सो आयचो दीस एंटी टेररिझम डे. जशें सरान सांगलां हो आतंकवाद हे टेररिझम हो विचार हो आमच्या भितर आसता, मनशाच्या भितर आसता. हेचो नाश जावपाक जाय. हो विचार जो वायट आसता, ज्या विचारांतल्यान मनीस मरता, ज्या विचारांतल्यान मनीसपण मरता, ज्या विचारांतल्यान समाजाचो अंत जाता, विकासाचो अंत जाता, असलो आतंकवाद
हो समाजांतल्यान सोंपपाक जाय. आनी ह्याच खातीर आमी काँग्रेस पार्टीचे सगळे सैनीक तेचो आदर्श घेवन मुखार वयता. समाज सेवेचे व्रत घेवन आमी मुखार वयता. सत्ता ही काँग्रेस पार्टीक सर्वोपरी नासून सेवा ही सर्वोपरी आसा आनी ती सेवा करपाचो सोपूत आमी सदांच घेता, आयजूय घेता. आमी आयज सोपूत बांबोळे घेतला की आतंकवाद हो वायट आनी त्या आतंकवादाच्या विरोधान आयज आमी बांबोळे त्या राजीव गांधीच्या पुतळ्या कडेन आमी सोपूत घेतलेलो आसा, जे दर वर्सा ना चुकता आमी तें कार्य करता, जेणे करून लोकांक उर्बा मेळची. जे वायट समाजान आसा ते लोक वायट हे सोडून दिवन एक बरो समाज, शांतीकायेचो समाज घडोवपा खातीर सगळे एकठांय येवचे ह्या हावेसान काँग्रेस पार्टी फुडाकार घेता. काँग्रेस पार्टीच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमतान गोंयकारांक आनी ह्या देशांत रावपी सगळ्या लोकांक उलो मारता की आमी सगळे भाव भयणी, आमी सगळे एक, आमी सगळे मनीस खंयचे जातीचे जावं खंयच्याय धर्माचे जावं शांतीकायेन रावया. आमचो गांव, आमचें राज्य आनी आमचो देश बळकट करपाक तेंची प्रेरणा घेवन आमी मुखार या. सदांच मनीस म्हूण जगोया आनी जे वायट आसा तेचो विरोध करुया. राजीव गांधी सदांच अमर उरतले आनी अमर आसा. देव बरें करूं. मागता उपाध्यक्ष बाब तुलियो डिसोजा हाणें आपले विचार व्यक्त करचे. हांगा जमिल्ले सगळे आमचे नेते फुडारी, बाब अमित पाटकर, आमचो अध्यक्ष बाब फ्रांसीस सार्दीन, बाब अंकेश शेख, बाब सुनील कवटणकर, तशेंच बाब अर्चित नायक, अमरनाथ पणजीकर, बाब गुरू नाटेकर आनी सगळे आमचे पार्टीचे कार्यकर्ते, मोगी आनी आमचे प्रेस बंधू. बाब अमरनाथान ताचे पयलीं सगळ्यांनी उल्लेख केला. आमचे सोंपिल्ले आदले प्रधानमंत्री बाब राजीव गांधी हे म्हाका दिसता संवसाराक तेन्ना आतंकवादीच्या हाताखाल उतरले, पूण ताची विचारधारा आजुनूय समाजामध्ये आसा. आनी न्हयच काँग्रेस पक्ष, पूण म्हाका दिसता देशभर आनी विदेशांत सुद्धा ताची विचारधारा अजूनही लोक मानून घेतात. काय ताचे प्रोग्राम्स, तांचे कार्य एज प्रायम मिनिस्टर, एज काँग्रेस अध्यक्ष आनी काँग्रेसीचो एक वरिष्ठ फुडारी म्हणून ताणें केले, ताचो उल्लेख म्हाका दिसता जाला आनी परत हांव रिपीट करिना. पूण म्हाका याद जाता की हें कार्य विकासाचे फुडें व्हरपाक पयले म्हाका दिसता तेणी पावलां जी उखल्ली, देशांत एक शांतीचें वातावरण तयार करता. आनी हें शांतीचें वातावरण तयार करपाक ताचे पळय म्हत्वपूर्ण तेजें एक योगदान जें आसा. पयले पंजाबाक तेणें शांती हाडली. राजीव लोंगोवाल पीस एकॉर्ड, पंजाबाक शांती हाडून पंजाबाचो विकास तेणें फुडें व्हरलो. ताचे मागीर तेणें आसाम पीस एकॉर्ड केलो. आनी म्हाका दिसता ताचे फाटोफाट तेणें श्रीलंकेक ते LTTEचे पीस एकॉर्ड करून थंय शांती हाडपाचो प्रयत्न केलो. आनी अशें अनफॉर्च्युनेट, दुर्भाग्य की आतंकवाद्यानूच ताचो घात. पूण ही शांतीची विचारधारा, देशभर शांती आसप लोकां मदीं, आनी शांती आसतूच जाल्यार विकासाचें काम फुडें वचूंक शकता. तें म्हाका दिसता आमी चालू दवरूंक जाय. म्हाका दिसता देशान आयज खूब चळवळी चल्ल्यात. चळवळी चल्ल्यात बिकॉज लोक खुशी ना. काय जावं आमचे पर्यावरण, जावं आमचे दुसरे दुसरे बेरोजगारी जाल्या, लोकांक सुसेग ना. आनी जेन्ना सरकाराचे प्रयत्न दिसना की लोकां मदीं एक एकवट हाडपाक, लोकां मदीं एक शांती हाडपाक, म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षाचे तर्फे आमी फुडें सरोया. आज जो आमी एक प्रेरणा घेवन फुडें या की आमी
सदांच ही विचारधारा आमच्या मदीं आसतली आनी आमी काँग्रेस पक्ष म्हणून तरी एका मतान फुडें सरतले आनी लोकां मदीं एक शांती हाडपाचो प्रयत्न करतलेच. देव बरें. देव बरें करूं. तुल्यो मागता आदले मुखेलमंत्री फ्रांसीस सार्दीन हाणें आपले विचार. काँग्रेस पक्षाचे अध्यक्ष तेच भशेन सिनियर वायस प्रेसिडेंट आनी दुसरे आमचे सगळे काँग्रेसाचे अधिकारी हांगा जमिल्ले म्हजे भाव भयणी लोक आनी आमचे प्रेसन लोक. आयज आमकां दूख भोगता राजीव गांधी संपलेल्या ताचो इतिहास करपाक. म्हाका उगडास आसा तो मोर्चांनी पयलीं 3 दीस पयलो गोंया आयिल्लो आनी बाराबोर आमी जेवले उलयले सगळी करून आनी 2-3 दिसांनी आमकां कळून आयलें पावना. पूण कितें वायट करतलो जाय एकलो मनीस पुरो. देखूनच आयज आमी सगळे राजीव गांधीचो उगडास करता आसतना हो एंटी टेररिझम डे म्हूण आमी मानतात. न्हय फकत इंडियेक इरे कडेन लोक मानतात गो तांणी फिक्स करूंक ना. म्हाका उगडास आसा जेन्ना सगळो राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर जालो आनी तो युएनोंत वचून ताणें एड्रेस केली. सगळे जगाचे लिडर अजाप जाले की आमच्या देशांत असलो लिडर यंग लिडर आहा. सगळ्यांनी आमच्या देशाचो रिस्पेक्ट वाडलो कित्याक तो एक विजनरी आशिल्लो. सांगले ते भशेन देशांतूय पंचायत रूल तांणी बायलांक चिंतलें की बायलो नासतना देश पयस वचूंक शक्य ना. बायलो नासतना एक घराबो वयर सरपाक शक्य ना. तेन्ना बायलांक तांणी मुखार सरपाक पंचायतांत राज्यांत काडलें. तेच बराबर तेन्ना तांणी चिंतलें 18 वर्सांचे भुरगे कितें कितें वयर पावल्ले आसात. जेन्ना देश आमी पोल आसता तेन्ना कित्याक तांकां वोट ना. आनी 21 वर्सां आशिल्लें तेन्ना तांणी 18 वर्सां हाडलीं. कित्याक भुरगे शिकलेले आसात आनी देशाचो फ्युचर जो आसा हे भुरग्यांच्या हातांत आसा. तेन्ना लिडर्स आहात तांकांय तांणी वोट दिवन वयर काडली. सांगपाक तो एक व्हडलो विजनरी आशिल्लो. आमचे तेणी काँग्रेस करून दाखोवली. तांणी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानांक बाई बाई काँग्रेसान मुखार येयले. आयज न्ही आज जो सरकार आनी पार्टी ज्यो आसात त्यो डिविजनाचेर मुखार सरूंक सोदतात. हें काँग्रेसान करूंक ना. देखून हांव मागतां परतो आमी काँग्रेस गोंयांत हाडपाक जाय. आनी ते आमच्या हातांत ना. तुमचे सगल्यांचे आमी तुमी सगल्यांनी आमी वावरूंक जाय. एकल्यांनी आपल्या गांवांत विलेजीन वाड्यांत आमी लोकां मुखार वचून लोकांक दाखोवपाक जाय हे सरकारान गोंयांत कितें केलां तें कितें करून गोंय आमचें फाटीं येलां. एनवायरमेंट खबर करप्शन कितलें वाडलां हे फकत उलोवन दाखोवपी करपाक कांय नाय. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागतां की आयज आमी जेन्ना सगळे राजीव गांधीचो उगडास करतात तेन्ना आमी सगळे वावुरया. जी एक पार्टी गोंयांत देश वयर काडलो, जी एक पार्टी काँग्रेसान गोंय वयर काडलें की आमी परतें हें हाडून जी आयज आमचें गोंय फाटीं वता तें मुखार परतें हाडपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. आनी आमी तुमी सगळे वावुरले जाल्यार हें जरूर जातलें आनी आमी आमी करून दाखोवपाक जाय. हें म्हणून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. मागता PCC अध्यक्ष बाब अमित पाटकर हांणी आपले विचार व्यक्त करचे. ह्या देशाचे आदले यंगेस्ट प्रायम मिनिस्टर भारत रत्न राजीव गांधीजीच्या पुण्यतिथीक आज हाजीर आसात आमच्या मदीं. आदले गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष तशेंच आदले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस्को सार्दिना
गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट बाब एम के शेख, व्हायस प्रेसिडेंट बाब तुलियो, सुनील, इतर आमचे सगळे पदाधिकारी, आमचे मिडियाचे चेअरमॅन, आमचे युवताचे अध्यक्ष, आमचे बाकीचे डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, आमचे व्हायस प्रेसिडेंट, सेवा दल हे आज हांगा आदल्या प्रधानमंत्रीक आर्गां ओंपपाक हांगा आमी आज जमले. म्हज्या पयलीं जे उलयले तांणी राजीव गांधीचें योगदान ह्या देशाक लागून कितें आशिल्लें हें तुमच्या मुखार दवरलें. पूण म्हाका दिसता आज जर तर ह्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मनशाच्या कानाकोपऱ्यांत जर आमी पावतात जाल्यार हाची बुनियाद घातली राजीव गांधी. तेन्ना त्या वेळाचेर तो काळ आशिल्लो 21st सेंच्युरीक जेन्ना भारत वतालो तेन्ना इट वॉज अ चॅलेंज की टेक्नॉलॉजी तेन्ना ह्या देशांत तितली नाशिल्ली. पूण IT रेव्होल्युशन हाडलें तेन्नाचे प्रधानमंत्री राजीव गांधीजी. आनी ताका लागून म्हाका दिसता आज ह्या देशान जी उदरगत जाली, ह्या देशान बाब फ्रांसिस्को सार्दिनान सांगलें की युवा हाका 21 वर्सां वयल्यान 18 वर्साचेर वोटिंगाचो अधिकार अशे विचार घेवन जेन्ना ह्या देशाचो प्रधानमंत्री काम करतालो, म्हाका दिसता आज प्रत्येक क्षणाक आमकां कळून येता की ह्या देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा तो सदांच शिकिल्लो आसपाक जाय. जर तर देशाचो प्रधानमंत्री जर शिकिल्लो ना जाल्यार मागीर जेन्ना क्रायसीस येता तेन्ना ह्या देशाच्या जनतेक प्रधानमंत्री सांगता की तुमी आतां घरा बसा, भांगर घेनाका, ट्रॅव्हल करनाका, तेल वापरनाका, पेट्रोल वापरनाका, कित्याक तांचे कडेन कसलेच इकनॉमीक पॉलिसीज ना आनी इकनॉमीक रिफॉर्मूय ना. टेररिझमाक लागून एक यंग प्रायम मिनिस्टर हांचो हत्या जाली. बाब एम के शेखान सांगले की विचार, टेररिझमाचो विचार जो मनशाच्या मनान जो तयार जाता तो म्हाका दिसता जर तर विचार गेलो जाल्यार हो देश आनी आमचे राज्य हें एका बऱ्या मार्गार डेव्हलप जावपाक शकता. म्हाका दिसता राजीव गांधीचो गोंय राज्याक योगदान हो प्रत्येक गोंयकार हो केन्नाच विसरपाक ना. आमच्या गोंयची मातृभाषा कोंकणी हाका स्थान दिलें राजीव गांधीन. गोंय राज्याक घटक राज्य म्हणून राजीव गांधीन एक विचार घेवन आमकां घटक राज्य दिल्लें की गोंयची उदरगत जावची म्हणून. पूण गोंयचे दुर्दैव गेल्ली 14 वर्सां ह्या सरकारान गोंयची नाशाडी करून उडयल्या. बाब तुलियोन सांगलें तशें की पर्यावरण आज प्रत्येक गोंयच्या कानाकोपऱ्यान हें सरकार डिस्ट्रॉय करपाचो प्रयत्न करता. आयच्या ह्या एंटी टेररिझम डे दिसा म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान राजीव गांधीचे विचार, राजीव गांधीची देश मुखार व्हरपाची जी एक आयडिया आशिल्ली ती आज खंय तरी तांचो पुत्र ह्या देशाचो आमचो लिडर विरोधी पक्ष नेते श्री राहुल गांधी प्रयत्न करता ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट लढो दिवपाक. ही फेक प्रोपोगंडा मशीन जे चल्ला भारतीय जनता पार्टीचे, ज्या प्रमाणे ह्या देशातल्या नागरिकाचेर जे अत्याचार चल्ल्या, ह्या देशाच्या युवकांचे शिक्षणाचे जे हक हे सरकार काढून घेता, नीटाचे पेपर लीक करून ताचेर झुजता आज तांचे पुत्र. आनी म्हाका दिसता असले लिडरांक जे हो देश मुखार व्हरपाक सोदता तांच्या फाटल्यान रावपाची आज गरज आसा. परत एकदा तुमचे सगळ्यांचे हांव मना काळजांतल्यान धन्यवाद करता की आज तुमी हांगा आयले. आनी ह्या दिसा म्हाका दिसता आज आमी एक संकल्प करया, आमी एक सोपूत घेवया की आज गोंयांत एक बरे गव्हर्नन्साची गरज आसा, गोंय राखपाची गरज आसा. बाब फ्रांसिस्को सार्दिनान जो उलो मारलो की आज आमकां सगळ्यांक काँग्रेसवाल्यांक एकठांय जावन गोंय राज्यांतल्या जनतेक एक बरें सरकार येता त्या फुडल्या निवडणुकीक दिवपाक जाय अशें हांव तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. कार्यावळ सोंपोवचे पयलीं मागता उपाध्यक्ष बाब सुभाष फळदेसाय आणि उपकार आठवचे. गोंय प्रदेश काँग्रेस कमिटीन आयोजन केल्ल्या आजच्या कार्यक्रमाक हाजीर आशिल्ले सगळे काँग्रेस पक्षाचे कार्यकर्ते, सिनियर लिडर्स, सगळे ब्लॉक प्रेसिडेंट्स, ऑफिस बेरर्स आणि पत्रकार भाव हांच्या सगळ्या कानांतल्यान देव बरें कर म्हणटात.
असे तुमचे सहकार्यांक प्रत्येक कार्यक्रमाक मेळचे अशी आशा बाळगता आनी काँग्रेस पक्ष मजबूत करपाक तुमचे सहकार मेळटले अशी आशा बाळगता आनी हो कार्यक्रम सोंपलो अशें जाहीर करता. एक फोटो